सर सर मातशें सकयल या मातशें त्याचे रिलेटिव्ह सगळ्या See, I'm Devendra Prabhudesai. We are today present at the Mandre police station. The whole mob, whole villagers and the neighbors and the relatives have come together to inquire about the death of Amar Bandekar, a young boy of 35 years old, who has been brutally, daylight, it was a murder on the beach. Arambol beach, which is known for tourism all over India. It's a lovely beach, tourists flock into large numbers. But today the life of common man is in danger. We have noticed that innumerable violence activities are taking place. The beach is no more safe for people. A family doesn't want to go on this beach. Because of today, there are a lot of activities taking place in such a way that non-Goans are overpowering the Goans. Now who is responsible? Who is responsible for this death? A death means a person is gone. Today, tomorrow, investigation, whatever is done. Today, we have met PI. PI assured us that total investigation will be done and nobody will be left out. Today, they have brought about 8 to 10 people. 10 people mob come together and beat one local boy. You just imagine what type of violence is taking place there. And why government is not taking steps by routine patrolling or whatever. The beach is totally occupied by the sheikhs. The sheikhs have reached close to the beach. How are the people going to walk? Now today this incident, because this boy used to go regularly for walk in the evenings. And the evenings time when he saw some benches and all blocking the way, he just removed one chair and the repercussion is his death. Is it good? Now who is responsible for such things? There are incidents of been Sarpanch, ex-Sarpanch who have been beaten in the past. Such things are happening when we have a full-fledged Mandre police station coming up recently, and yet this type of things are happening. The law and order has just collapsed. And government looks like they're not bothered about it. The MLA, the ministry should be worried about such things happening. Immediate action should be taken. We don't see anything happening. So right now, it is a law and order collapse, totally collapse. And we too, through all the neighbors, family members, friends, we have come together demanding justice for this boy. A family should be given justice. Okay, now interrogation is going on. We have got a word from PI. We respect him. We have received a word from him that total investigation will be done. Tomorrow, postmortem will be conducted. We will come to know the exact picture. So we expect justice done to this boy and his family. Thank you. आज आम्ही मांद्रे पोलीस स्टेशनाचेर येयल्यात. आज तुमकां खबर आसा की आमचो शेजारी बाब अमर बांदेकर आज ह्यो डेथ जाला आनी त्याची आज जी मर्डर जाल्या पळय आरंबोल बिचाचेर, ज्या शेकाचेर आज भायले सगळे जे आसात ह्या भायल्या कामगारांनी लागून तेका 10-12 लोकांनी लागून तेका आज बडयला आनी एक 50 मिटराचेर धांवन वचून तो त्या जाग्याचेर पडून आज तेका मरण येयला. आज ही मर्डर जाल्ली आसा. आज दिसा धवळ्या आमच्या लोकांक भायर फिरपाक सुद्दां आज भिरांत जाल्लो आसा. तेका लागून आमी आज हांगासर आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशनाचेर PIक मेळपाक येयल्ले आनी PIक आमी मेळ्ळे. तेंचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. तेंच्यांनी काही लोकांक अरेस्ट करून भायले हाडलेले आहात. तांकां कूक जावं वेटर अशें ते शेकाचेर जे काम करताले तांकां ते घेवन हांगा येयल्यात.
तेन्ना आमी PI कडेन रिक्वेस्ट केल्या की आमकां CCTV फुटेज आमकां दिवची बेगिनात बेगीन अर्जंट. तेचे उपरांत सेकंड जो एक्यूज आसा तेका मर्डर सेक्शन हे तेका लावचें, हे आमचें सेकंड आसा. आनी एकटो भितर ना तेन्ना ही केस एकट्याचेर रजिस्टर जायनासतना तेंच्या सगळ्यांचेर जितले पळय भितर आसात 10 जाण आसूं 12 जाण आसूं तितल्यांचेर आयज ही केस रजिस्टर जावपाक जाय आनी तितले अरेस्ट जावपाक जाय अशें आमी एक PI कडेन आमी मागणी केल्या. आनी PIन आमकां एश्युरन्स दिला की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें चालू आसा, तेन्ना तुमी भिवपाची गरज ना. जे कितें आसा ते सगळे मर्डर सेक्शनूय लागतले, तेचे उपरांत ते अरेस्टूय जातले सगळे आनी तांकां ऑलरेडी हांगा हाडून तेंच्यांनी सद्या अरेस्ट केल्ले आसात. आनी अशें सगळ्यांक जे कितें आनी CCTV फुटेज जी आसा तेच्या वयरूय PIन आमकां सांगलां की CCTV फुटेज तुमकां मेळटली, प्रॉब्लम हे करपाची गरज ना. तर आयज जे कितें हें चलना पळय, आयज लोकलांक आमकां फिरपाक सुद्दां आमच्या लोकलांक आयज सेफ्टी ना. आयज ते सगळे जमून येतात, भायले लोक भायले शेकां चलयतात आनी ते एकामेकाक सगळे जॉयन आसात. एकटे कडेन कितें जालें काय बाकीचे शेतकाराचे बाकीचे स्टाफ धांवतात आनी ते सगळ्यांक अशें करून मारतात. ताका लागून आमचे लोक आतां कोण वचपाक सुद्दां बिचार भियेतात अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. ताका लागून हांव मागतां की पुलिशेन आनी गोवोरमेंटान हेचेर खर एक्शन घेवची. अशें परतून आनी कितें जावचें न्हू आनी हे परतून गोश्टी अशें घडचे न्हू इतलें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. फॅमिली कोण आसा तेजे? आणि एक म्हणजे सध्या आमकां तेका आमी सध्या डेली वयता बिचार वॉकिंगेक वयता. अशें दिसता की आमकां तेका फाल्यांच्यान भंय दिसता वचपाक तेका. आमी हांव सदांच चंद्रसाक सांगता तेका अशें खूब घडटा हेंचे चलांक सेफ्टी तेका अजिबात दर्याचें हें ना. आमकां त्या चेरीक हात लावपाक भंय दिसता की आतां हें पळोवन आमकां इन्सिडंट पळोवन आमकां ते फाल्यांच्यान बिचार वचपाक भंय दिसता. आमच्या गांवांतल्या बिचार वचपाक आमकां सेफ्टी ना हे अशें आमकां दिसता. तर हेचेर पोलिसांनी कितें लक्ष दिवपाचो आनी गोवोरमेंटान हेचेर लक्ष दिवपाचो. ओके. कोण कोण उलयता? प्रवीण प्रवीण बाब सांग कितें आतां स्पॉटार आसलो तो. म्हाका एक 7 सुमार एक फोन येयलो की आमचो एक मित्र अमर बांदेकर तो आमच्या मदीं आतां ना. तो काही लोकांनी ताका बिचाचेर आमचे रेस्टॉरंटांतले एक आमचे कूक आनी वेटर्सांनी ताका मारलो म्हणून अशें कळ्ळें. जेन्ना आमी बिचार येयल्ले तेन्ना PI PSI बिचार आहले, ते इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें तेंचें आनी काही भुरग्यांक ते धरलेले तेंच्यांनी. तेन्ना कळ्ळें की पयलीं कोणूच सांगना आलो कितें जालें तें, भियेले सांगपाक. जेन्ना आमच्या PSI आनी PIन जेन्ना तांकां धरलो, ट्रॅक केलो तेजो फोन आनी सी फॉर्म बी तेजे कितें आहलें ते मेळ्ळे तेज्या उपरांत ताका तेजो कॉन्टॅक्ट नंबर मेळ्ळो आनी इमिजिएटली विदीन 2 hours PIन ताका धरलो. ताका लागून पयलीं PIकूय आनी ह्या पुलीस स्टेशनाच्या सगळ्या स्टाफाक हांव थँक्यू म्हणटा की बेगींतले बेगीन म्हणजे अशें 2 वरां भितर तेंच्यांनी कारवाय केली आनी तांकां आतां धरून हाडल्या. पूण आतां म्हाजी एक अशी एक परतून एक आमच्या सरकारा कडेन विनंती आहा की जे बीच शेक आहा तेंच्यांनी टेबल खुर्चे सारके उदकान घातलेले आहा आनी चलोंक जागो ना वचपाक बिचार. सांजचे जर वयतले वॉकिंगेक जाल्यार प्रॉब्लेम जाता. आयचो हो जो इन्सिडंट घडला हो फक्त शेकाक लागून घडला. म्हाका दिसता ती शेकां दिल्या गव्हर्मेंटान तेंची लायसनां रिवोक करची आनी हांकां लायसन हांकां शेक घालूंक दिवचें न्हू. जे खुर्चे आनी टेबल दर्यार घातल्या तांकां सगळ्यांची न्हूय एकाच हे शेकाची बाकीच्यांक सुद्दां हेंची कारवाय करपाची गरज आहा. आनी हेंच्या फॅमिलीक तांकां कितें तें न्याय मेळोवन दिवचो आनी हेंचेर कारवाय करची इतकेंच मागता. नमस्कार. सध्या आमी मांद्रे पुलीस स्टेशनार आसात आनी हांगा ताचे मित्र ताचे घरातले सगळे हांगा जमलेले आसात आनी तांची एकूच मागणी आसा, जे कोण हे मारले ताका ते मर्डर केल्या ताका शिक्षा जावची, ताका सेक्शनां लावची. ताच बरोबर CCTV फुटेज पोलिसान घेवचे आनी तांकां ज्या घरच्यांक खंय तरी मदत करची. आनी मेन करून जे शेक ओनर आसात ते
आपले बेड्स आणि टेबल्स जे दर्या देगेर घालतात हे टुरिझम डिपार्टमेंट जे आसा लक्ष घालप खूब गरज आसा. दर वेळा हेचेर खुबशे कंप्लेनी जातात पूण कांयच एक्शन जायना अशें तांचें म्हणणें आसा. एकंदर ज्या अमर बांदेकर हाका मारल्या आनी ताका मर्डर केल्या ते एक्युजांक सद्या मांद्रे पोलीस जे आसात हांच्यांनी सद्या आपल्या ताब्यान घेतलेले आसात. फुडली जी इन्वेस्टिगेशन आसा सुरू आसा आनी तेंचे फॅमिलीक खंय तरी न्याय मेळचे अशें हांगा जे स्थानीक लोक आसात ताच बरोबर सोशल एक्टिविस्ट आसा सोशल वर्कर आसात ते सुद्दां हांगा पोलीस स्टेशनार पाविल्ले आसात. आनी ताच बरोबर मांद्रे पोलीसचे जे PI जे आसात शरीफ जॅकीस आनी तांचे टीम आसा ताच बरोबर DYSP आनी नॉर्थ SP हांच्यांनी एका तासा भितर एक्युजांक ताब्यान घेतले हे सुद्दां तांच्यांनी थँक्स म्हटले तांकां की पोलीस जे आसात तेंचेर कारवाय करून तांकां ताब्यान घेतलेले आसा. जे फुडली इन्वेस्टिगेशन जे आसा सद्या मांद्रे पोलीस PI शरीफ जॅकीस आनी नॉर्थ SP अंडर DYSP हे सगळे करीत आसात. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी. कोण उलय हांव सुरेश खवणेकर हरमल. आज जी घटना घडली ती खूपच धक्कादायक घटना घडल्या. आज अमर बांदेकर याची हरमल बिचाचेर मर्डर जाली. ही वार्ता वाऱ्यासारखी सगळ्याक पसरली. आमी तेन्ना हरमलान नासले पूण जेन्ना वार्ता कळ्ळी तेन्ना आमी धांवन ते बिचीर गेले जाल्यार थंयसर PI तेन्ना पावल्लो आनी बाकीचो तेंचो स्टाफूय पावल्लो आनी ते तांकां जे भुरगे ते हेचेर शेकाचेर आसले तांकां ते धरपकड करून व्हरताले. पूण जी आयज घटना घडल्या ती खूब खेदाची आहा. आनी आयज हरमल बीच हो सारको वायट नजरेन पळोवपाचो जाल्लो आहा की फर्स्ट टायम ही मर्डर घडल्या आनी अशें घडचें न्हू. आयज बीच हो सेफ्टी ना. हरमल बीच हो अगदी सेफ्टी ना. ते जे शेकां घालतात ते शेकां बिचा मेरेन सगळे तेंचे बेंच पावलेले असतात तेंचे खुर्चे पावल्ले असतात आनी ते वाटेन जर कोण वचात जाल्यार ते ताका दहशत करतात. तेन्ना हो अमर बांदेकर त्या वाटेन वयतालो अशें आयकूंक येयलां आनी तेणी फक्त ती खुर्ची हालयली वाटेर खुर्ची आहा ती हालयली म्हणून आयज तेची ही मर्डर जाली. तर अशे आमचे हे लोकल आहात ते त्या वाटेन वॉकिंगेक वयतात आनीक कितें वयतात जाल्यार हांकां ही सामके भिरांत जाल्ली आहा. आनी लोकलांक तर भोंवपाक सामकें थंय कांयच ना. ते वटेन गेल्यार ते दादागिरी करतात आनी बेंच तेंचे जे आसात जावं ते खाटी आहात ते सगळे बिचाक टच असतात आनी ते बिचार भोंवपाक लोकलांक कांयच चान्स ना. जर विचारले जाल्यार ते दादागिरी करतात अशें आयकूंक येता. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे आमचे जे फिशरमॅन काय आहा हे आतां दिसा ढवळ्या जर मर्डर जाल्या जाल्यार फिशरमॅन ते रातचे वयतात तांकां वयचेच पडटा पोटा पाणयाक लागून. तेंची मर्डर करून हे खंय नात करून उडोवंक शकतात. जर दिसा ढवळ्या जर हे घटना घडतात जाल्यार रातचे त्या वटेन जे आमचे फिशरमॅन आहात ते जर गेले आनी तेची एकाद्राची मर्डर जाली जाल्यार हेका जबाबदार कोण. आनी पब्लिकेन कितें करचें. पब्लिकेन त्या बिचार वयचेच न्हू. पब्लीक आयज सारको भयंकर भिरांतीन त्या वटेन वयता कारण ते बिचीचेर दादागिरी चलता म्हणून त्या वटेन पब्लीक कोण ट्युरिस्ट वचोंक शकना. तेन्ना गव्हर्मेंटान हेचेर जाता तितली एक्शन घेवची आनी जे बीच खाटी बिचा मेरेन तेंचेर लागलेले आहा शेकांचे तेचेर बंधन घालचें आनी लोकल ट्युरिस्टांक जावं हेर ट्युरिस्टांक थंयसर भोंवपाक जे हे आसा बंधन आहा तांकां बिंदास भोंवपाक दिवचें आनी हेचेर जाता तितकी कारवाई करून जे आयज मर्डर घडलेली आहा तांकां सगळ्यांक मर्डराचें सेक्शन लावन तांकां सगळ्यांक कायमचे भितर उडोवचें आनी हे जे शेतकार आहात तांकां तेंचेरूय एक्शन घेवची आनी ह्या अमर बांदेकर हेचे आयज मर्डर जाल्ली आहा ताका न्याय दिवचो हें हांव सरकारा कडेन मागतां.